बाबा तुम आगे बढ़ो, अभी तुम आगे बढ़ो, अभी तुम आगे बढ़ो, निलेश परवार यांचा लोकांनी योग्य तरेचो कौल दिल्लो आसा. सत्तरीन लोकांनी निलेश परवार निलेश परवार एक बहुजन समाजाचो कॅन्डिडेट जे हांव बहुजन समाजाचो आवाज पयलींच्यान म्हणटा. अरे ते गांवांत ना तुमच्या आमदाराक वेगळ्या घेवा इंटरव्यू. मेन म्हणजे कितें आहा की आयज भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो आनी म्हाका निलेश आनी मेन म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो हे विजय म्हाजो न्हू, आमदाराचो न्हू, हो विजय प्रत्येक कार्यकर्तो जेणे दीस रात मेहनत करून हे मतदान हाडलेलें आसा. गरीबाक आनी देशाचे प्रधानमंत्री जे विचारधारा प्रत्येक घरा कडेन पावपाचो प्रयत्न जो आमच्या कार्यकर्त्यांनी केला तो विजय. तो आयज आमचे सगळे हांगा पळय सगळे कार्यकर्ते हे सगळ्यांचो विजय. आनी आमी जे शब्द दिला लोकांक ते शब्द आमकां 2027च्या इलेक्शना पयलीं पूर्ण करपाक जाय. हांवें शब्द दिला आनी संकल्प घेतला ते आमी पूर्ण करतले. आयज तुमी सगळे कडेन वातावरण पळया आनी सत्तरीन वातावरण पळया. 10,000 न्हू 12,000 क्रॉस केले आनी 10,000 वयर नामदेव निवडून आयलो. उसगांवान फाटल्या पेक्षा चड आमी इम्प्रूव केले. प्रत्येक बुथार आमचे समीक्षा नायक लिडींग आहा. इवन आमचे क्रिस्तांव भाव आहा, जे आमचे मुस्लीम भाव आहा त्या बुथाचेर बी त्या लोकांनी भोवमतांनी आमचे कॅन्डिडेटाक आयज उसगांव मतदान केल्लें आसा. आनी म्हाका अपेक्षा की प्रेमनाथ दळवी बी 10,000 वयर लीड घेवन जिखतलो. आनी म्हाजें श्रेय न्हू हांगा सत्तरीची जनता हे सदां हांवें सांगलां की सत्तरीची जनता आनी सत्तरीचो प्रत्येक भाव भयण जो तरणाटो महिला युवा ही तेंची ताकद. ही ताकद आमदाराची न्हू. हेच लोक थरयतले की नेतृत्व सत्तरीन कोण करपाक जाय आनी कोण फुडें वचपाक जाय. आनी आमचें कर्तव्य की हेच भारतीय जनता पक्षाच्या माध्यमांतल्यान आनी विजय जो भारतीय जनता पक्षाचो जाल्लो आसा हे आमी जे शब्द दिला लोकांक प्रत्येक कडेन खाची कोपऱ्यांनी वचून मिटींग घेतल्या ते आमी पूर्ण करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. म्हाजें एकूच तुमकां सांगपाचें मिडियाक की आमी जो आमचो कॅम्पेन बी जो आहा आमी जे कॅम्पेन चलयले ते कॅम्पेन आमी बरेपणान आमी चलयले. कोणाचें वायट आमी करूं ना. वायट दिवपाक आनी आमी दिवचे ना. पुलिसाचो वापर सत्तरीन जावचो ना. आनी खंयचोय विशय जर आसलो ते लोक सोडयतले. आमी पुलिसाक आमचे मदीं हस्तक्षेप करपाक आमी दिवचे ना आनी दिवपाचो ना ह्यान फुडें. हांवें परत सांगता मिडियाच्या माध्यमांतल्यान की आमकां सत्तरीन शांतता, आमकां सत्तरीन लोकमत आनी आमचें बरेपण सत्तरीन जें आमकां दवरूंक जाय तें बरें. इलेक्शन येतले वयतले तेजे नंतर आमी प्रत्येकाच्या घरा वचून वेगळे तरेन लोकमत जें आहा तें सांबाळून दवरपाचो आमी प्रयत्न करूं. मिडियाचो बी व्हडलो रोल आहा. जाल्यार कितेंय बाण सोडटा एकटो आहा काल कितेंय बाण सोडलें हांवें सोडून दिलें तें कोण कितें म्हणटा म्हणो. लास्टाक आमकां कांयच वायटपण दवरपाचें ना. समाजान एकजूट लोकांक हाडपाचें काम आमकां करपाक जाय. हे सगळी सत्तरीची जनता ही जनता ही राजा सत्तरीची जनता जागृत जनता सत्तरीचो युवा हेका खबर आहा आपूण ह्या मनशाक मतदान केल्यार आपले फ्युचर आनी भवित्य खंय वयतले. आनी हे हांव हात जोडून आयज सत्तरीची जनतेक नमन करता की सत्तरीची जनतेचो विजय भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो आनी बावटो जो वयर दवरला हे म्हाका एक अभिमानाची गोश्ट आहा. आयज हे सादारण विक्ट्री न्हू. हे विक्ट्री जे जाल्या ही विक्ट्री लोकांचो विजय. आयज हे लोकमत जे दिला आनी जो कौल जे लोकांनी दिला हे आमी केन्नाच विसरूं शकना. आमचेर आनी जबाबदारी वाडली की आमकां 2027चे पयलीं आमकां जे शब्द दिला लोकांक जे भुरग्यांक आमी शब्द दिला कार्यकर्ते इतले भुरगे इतले युवा जे उबे आहा हेंच्या खातीर कितें तरी करपाक जाय आनी हे आमी करपाक म्हूण आमी फुडें चल्ल्या. हे लिडर बिडर कांय ना रे. आमी सगळे कार्यकर्ते आनी हे सगळी जनता ह्या जनतेची सेवा करपाक. आनी एक सांगता तुमकां सगळ्या मिडियाक हांव इलेक्शना खातीर काम करिना. भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून 24/7 म्हाजें काम चालू आसता. कोण बोरान आसता कोण शिकता कोण कित्या हेंचे सगळ्यांचेर जबाबदारी सगळ्या कार्यकर्त्यांचेर जबाबदारी आहा. आमी कशें काम करता आतां हांवें कितें थारयलां परत एकदां लोकां मदीं वचप लोकांक आभार व्यक्त करपाक जाय. त्याच बरोबर प्रत्येक मनीस जेन्ना हांवें फोन केला प्रत्येक कार्यकर्त्याक की तेणी कितें आपले विशय ते सांगलेले आसा ते बेगिना बेगीन सोडोवपाचो प्रयत्न करूंक जाय. नीती ही लोकनीती आसूंक जाय. लोकांक समाधानाची नीती आसूंक जाय.
आनी म्हाका दिसता की 70च्या जनतेन जे केला आमी केन्ना विसरूं शकना. असो रिजल्ट आमी केन्नाच पळोवंक ना. आनी हे रिजल्ट जो आयला हो 70ची प्रजाचो रिजल्ट हा, तेंचो आवाज हा. तो आवाज मुख्यमंत्री, पार्टीचे अध्यक्ष आनी विधानसभेन पावोवपाचें काम हांव करतलो. म्हाजे लोकांचेर न्याय जावंक जाय, म्हाजी लोकांची सेवा जावंक जाय, ते समाधान आसूंक जाय, तरच हांव समाधान आसतलो. विक्ट्री आयली, लोकांनी दिली विक्ट्री, आमी कांयच केलें ना. लोकांनी जो कौल दिला त्या आदाराचेर आमी फुडें वचपाचो राजकारणान आमचो प्रयत्न आसतलो. हांगा लिडर कोण ना, आमी सगळे सामान्य व्यक्तिमत्व, आमी सगळे एकजूट रावन एका परिवार सारके 70ची जनता काम करतली आनी एकमेकाक सांबाळपाचें काम आमी करतले. परत एकदां हांव सांगता, पुलिसाचो वापर 70न जावचो ना. हे तुमी मिडिया छापा. 70न लोक एकत्र येवन आपलो विशय सोडयतले. देवस्थानाचो विशय आसूं, लोक सोडयतले. आनी कसलो विशय, लोक सोडयतले. आमी आमदार बिमदार मदीं पडचे ना आनी लोकांक कितें जाय तें करूं. लोक करतलो, बरो हुशार आहा आमचो लोक. आनी 70चो लोक ह्या तरेचो आहा, तांकां बरोबर खबर आहा खंयताय दिशा धरपाक जाय, खंयचो बावटो धरपाक जाय, कशें ओडपाक जाय आनी कमळ हेका कशें फुलोवपाचें काम तेणी केल्लें आसा. हांव म्हणून तुमच्या माध्यमांतल्यान म्हाजे पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक, गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी म्हाजें नेतृत्व देशाचे प्रधानमंत्री जेका हांव खूब मानता, मोदीजी, आनी गृहमंत्री आनी पार्टीचे अध्यक्ष नितीन नवीनजी आनी JP नड्डाजी यांचे हांव हात जोडून नमस्कार करता की आमकां संदी दिली लोकांची सेवा करपाक. आनी जी कामां, व्हडली कामां उरल्या, हांव तुमकां आतांच आश्वासन दिता, ती कामां जातली, सगळे तुमच्या मना सारकें जातले आनी तुमकां आमी केन्नाच विसरूं शकना. कित्याक तुमी जे केले मेळ्ळा, हे बाबाचे आनी भाभीचे काम आसा. शिक्षणा खातीर काम केल्लें आसा, धार्मीक काम केल्लें आसा, भुरग्यांक युथाक लागून मेन म्हणल्यार काम केल्लें आसा. आमी जेन्ना भाभीन आनी बाबान जेन्ना घरोघरी आमी प्रचार जेन्ना प्राधान्य दिल्लें तेन्ना घरोघरीन लोक उत्सुकान भायर सरताले, 100-200 डोर टू डोर. आनी आमी जेन्ना वोटींग काल आमी जेन्ना बुथार आसले पयलींच्या दिसा तेन्ना थोड्यांचे तेंच्या कडेन इवन हे नासले, पुलिंगाचे भुरगे नासले, हेचेर आमचेच फकत आमचेच कार्यकर्ते जाल्ले फकत पळोवपाक गेल्यार. इतले म्हणजे जे भाभीन जे काम केलां इतल्या वर्सां आनी बाबान जे काम केलां युवांक फुडें काडपाक, महिलांक फुडें काडपाक, आमच्या असल्याक म्हणजे बाबा जसो म्हणटा की तेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराजान बहुजन समाजाक घेवन रयत स्थापन केल्ली, राजर्षी शाहू महाराजान स्थापन केल्ले आनी सगळे बहुजन समाज आसलो. आयज तेच 70न काम बाबा घेवन चल्ला बहुजन समाजाक आनी बहुजन समाजाक बरें व्यासपीठ दिवपाचें आनी शिक्षणाक आनी सगळ्याच बाबतीन बाबा आमकां बहुजन समाजाक वयर काडपाचें काम करता. आनी बाबाचें आनी भाभीचें आमकां गर्व आसा अशें नेत्या सकयल आमी काम करता आनी तेंच्याच मार्गदर्शनाक जी फुडलीं कामां आसा ती आमी घेवन वयतले. थँक्यू, देव बरें करूं. बाबाच्या आनी भाभीच्या सदांच हांव ऋणी आसतलो. तुमचे सगळ्यांचे आभार. हो जो श्रेय आसा तो आमचो प्रत्येक कार्यकर्त्याक वता. आमची प्रजा म्हणटा ती राजा आनी आमचो परिवार हो. आनी जे कार्य आमच्या प्रत्येक पंच मेंबर, प्रत्येक सरपंचान, प्रत्येक बूथ अध्यक्ष, प्रत्येक बूथ मेंबर, प्रत्येक आमचे मंडळ अध्यक्ष, आमचे सगळे मोर्चा अध्यक्ष, आमचे प्रत्येक जे युवा आसा हांगा, प्रत्येक कार्यकर्ता आमचो पर्या मतदारसंघाचे, हो जो आज विजय आसा हो तांचे श्रेय, तांचे काम, तांचे दीस राताचे जे तांणी काम केला दोगांय मतदारसंघांनी आनी दोगी प्रत्येक 70चे आमचे दोन्ही ZP कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे आमचे निलेशा खातीर आनी नामदेवा खातीर प्रत्येक जे कार्यकर्त्यान जे काम केला, आमचे ZP, आमचे वाडकर भाऊ, आमची देवयानी, आमचे पर्या मतदारसंघाची आनी उमाकांत आनी आमची राजश्री वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सीचे प्रत्येक पंच मेंबर, सरपंच, प्रत्येक कार्यकर्तो आमचो, प्रत्येक युवा भुरगे आमगेले, प्रत्येक महिला, हो सगळो श्रेय तांचो, हो विजय तांचो. आनी हांव खूब खूब आभारी आसा. भाभी तुम आगे बढ़ो। भाभी जो विश्वास तांणी परत दाखयला आमचेर, आमचे शब्दाक मान दितात, आमकां इतलो प्रेम आनी आदर आनी आमच्या शब्दाक मान दिवन भुरग्यांक भायर काडटात, जाणट्यांक भायर काडटात, सगळी प्रत्येक
कार्यकर्तो आमचो इतलो दीस रात कश्ट करून बुथाचेर इतले कश्ट केल्ले आसा, लोकांक भायर काडिल्ले आसा इलेक्शना दिसा, आनी ताजे खातीर ही अशी लीड मेळिल्ली आसा निलेशाक आनी आमच्या नामदेवाक हांव केन्नाच विसरपाक शकना. आयुश्यभर ऋणी आसतले प्रत्येक आमचे 70 भागाचे नागरिकाचे. आनी हे जे तांणी कार्य केलां आमचे दोन्ही ZP खातीर, आमचे भारतीय जनता पार्टी खातीर जो विश्वास दाखयला तांणी आमच्या भारतीय जनता पार्टीचेर, आमचे मोदी सरकाराचेर, मोदीजीच्या नेतृत्वाचेर, आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या नेतृत्वाचेर हांव केन्नाच विसरपाक शकना. हे तुमचे आयुश्यभर ऋणी आसतले. आनी जे आतां काम म्हजें सुरू जालां, जो हांवें तांकां शब्द दिला तांच्या मना सारकें जे जावपाक जाय. आमचे भुरगे योग्य तरेचो तांकां न्याय मेळपाक जाय, तांकां योग्य तरेचो तांकां जशे भुरगे शिकल्यात तशेंच भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळपाक जाय. हो आमी 70 तांकां शब्द दिल्लो आसा आनी तो आमी पाळटले. आनी भारतीय जनता पार्टी दिल्ली पर्यंत हे तांणी तांचें लक्ष हाजेर आसपाक जाय की लोक आमच्या पार्टीचेर विश्वास आनी आशा आनी एक अपेक्षा दवरून आसा. ताजे खातीर अशे भरघोस मतां आमच्या लोकांनी, आमच्या भुरग्यांनी, आमचे जनतेन आमचे पार्टेक घाल्ली आसा, मोदीजीचेर घाल्ली आसा. आनी हाजे खातीर हें काम आमकां फुडल्या 7-8 म्हयन्याक आमचें काम आमी करून दाखोवपाक जाय. आमच्या भुरग्यां खातीर आमची प्रत्येक आई हांगा आसा, एक आशा घेवन आसा आपल्या भुरग्यां खातीर. एक भुरगो फाल्यां बरेपैकी एक दर्जेचेर पावतलो, बरेपैकी एक भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून ताका एक योग्य न्याय मेळटलो. आनी योग्य न्याय आमी बाबा तुमचो मंत्री आनी हांव तुमचे आमदार तुमकां करून दितली आनी तुमकां करून दाखयतली. आनी भारतीय जनता पार्टी हे तुमच्या खातीर कार्य करतली. तुमकां परत एकदां हात जोडून देव बरें करून आनी हांव खूब खूब आभारी आनी अभिनंदन आनी आयुश्यभर ऋणी की तुमी हो इतिहास परत एकदां पर्याय मतदारसंघान घडयलो. देव बरें करून तुमकां. आनी हांव सदांच आयुश्यभर तुमच्या खातीर कार्य करपा खातीर, तुमची सेवा करपा खातीर हांव आसा. आनी प्रत्येक फावटी हांवें म्हणलां आमी 70 सेवक तुमच्या खातीर सेवा करपाक आसा आनी आयुश्यभर तुमची सेवा करपाक आसतले, आमच्या भुरग्यांक फुडें काडपाक आसतले. देव बरें करून. तुम्ही पळयतात GNH.